षड्रसा कुकिंग चॅनलाचे नव व्हिडिओक पूरा जनाकय स्वागत। आज आम्ही एक पिठानं 3 नमुने पोळ कशे करचे म्हणून पळया। सुपर हेल्दी पोळ वो हाका नंचणो, उडदा दाळी आणि मेथी हे तिन्ही बग ओटू घालून समलाय कोण 3-4 उद्दा धुवन काडका। नंचणाक चिकोल असता सम धुवन एक 4-5 घंटे तिंबत घालचे। मागीर हाका जावका फोव हाजी पुरा मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्सा दिता। फोव धुवन पिळण काडून दवरका। आतां नंचण्याचे, उडदा दाळी आणि मेथी तिंबयलेले थोडे घालचे आणि धुल्लोल फोव थोडे घालचो। अशी बॅच बाय बॅच घालून वाटून घेवचे। ग्राइंडरार वाटू येता, मिक्सरार वाटू येता, कशी जाता। हे पिठाचे कन्सिस्टन्सी पळयाची। एक 7-8 घंटे फर्मेंटेशन दवरका। नेक्स्ट डे जेतना पुग्गून डब्बल जाती पीठ ते दिकून वाटून दवरतना चिके हॉड आयदनान दवरका। आतां आमी हे धांकून दवरया। हे नेक्स्ट डे सकाळ पळयाची डब्बल जाला कितले पुगला पळयाचे हे पीठ। आक्का हांव मीठ घालनी रात्री। आतां अंत भितर आमकां जावका जाल्यार पीठ एक्स्ट्रा आसल्यार मीठ घालची पशी पुडेची कांड दवरका। नंचण्या पीठ दुखून मस्त वेळ भायर दवरल्यार वग्गी आमशी जावचे चान्स ते देखून एक्स्ट्रा आशिल्लें पीठ कांड दवरचें आणि वरलेल पिठाक कितले जाय तितले मीठ घालचें। आतां हांव सांगिल्लें आमी 3 नमुने पोळ करताची म्हूण सांगून। आतां सुरवे पोळो सेट्ट दोसावरी म्हळ्यार आमगेले मुष्टी पोळ्यावरीची। सुरवेक आक्का तूप आनी तेल मिक्स करून घाल्यार बारी टेस्ट जाता। पोळ्यांक आयली तापोवची आनी चिकी दाटूशी पोळ घालच्यो। आतां पळयाचे हाका आमगेले मुष्टी पोळशी बरी वटो वटो पोवन भारी लायक जाता। आतां एक व्हड उजार पोळ घालच्यो आनी सिम करचें आनी धांकून दवरचें आनी ओपन करतना पळया 1 मिनिटान कशी पुग्गून कशी लायक जाला पळया। सॉफ्ट आसता हो पोळो। घरकड आमगेले सान चेरडू बांदून फ्राय जाल्लेले मालगड्यांक ताई भारी लायक हो हेल्थाक। सुपर पावर पॅक्ड म्हूण येता। आयर्न प्रोटीन पुरा फुल्ल आसता ह्या पोळ्यां भितर। तशी पुरा एज ग्रुपाच्यांक भारी हेल्थाच्यांक वो कशी कुरकुरी भाजून आयला पळयाची। हाका आमी सायडाक चटणी करी येता। आतां आनीक पोळ घालता। पातोळ घालून कितले जाय तितले पातोळ घालूं येता। तशी निकळाच्याक येता। एक चूर तूप की तेल की घालून घेवचें आनी कुरकुरी पोळ भाजून काडच्यो। अंत भितर आमी भाजी दवरल्यार रागीचो मसालो दोस म्हूण सांगू येता। हांव भाजी करनी चेरडूवांक पुरा भारी इश्ट जाता हो पोळो। कुरकुरी आसना कुरकुरीची क्रिस्पी जावन आशिल्लो आमगेलो रागी रोस्ट म्हूण येता हांगा रेडी जाला। आतां आमी हे दोनी पोळो सर्व करुया। हांव हांगा आल्ले एक सान लुशणेबई आनी उरकडले दाळ आनी सोय घालून एक हॉटेल स्टायला चटणी केल्या। आतां जेवट हें बुड्डोन खावच्याक सुपर जाता। करून पळयाची तुमी पुरा जनय आनी तुमगेले व्ह्यूज कमेंट सेक्शनांत घालायची। तुमकां इश्ट जाल्यार तुमगेले रिलेटिव्स आवडटू फ्रेंड्स आवडटू ह्यो व्हिडिओ शेअर करूं विसरू नकाची। आतां आमी उत्तप कशें करचें म्हूण पळया। 3rd आयटम तव तापोवचो आनी ताजे वयर चिकेची दाटूशी पोळ घालच्यो। ताजे वयर पिया वाकोचो सपूर शिंदिल्लो आमकां कितले जावका तितले घालच्यो। हांव थोडे उणी घाला म्हाका मस्त नज्जिते नाजाल्यार भर पिया वाकोचो घालयत आनी कोथंबरी पालो वयल्यान जाय जाल्यार तरणे मिरसांगे कट करून घालयत। सिम करून धांकून दवरचें। 1 निमिशान तो पोळ शिजून येता। आतां गोर निकळान घेवच्यो आनी वयल्यान वापस 1 चमचे तेल घालून उंगती घालचें। उंगती घालून वापस 1 निमिशान काडतना पळया कुरकुरी जावन आशिल्लो, टेस्टी जावन हेल्दी जावन आशिल्लो रागी उत्तपम हांगा रेडी जाला। असल सिंपल रेसिपीसाक तुमी म्हगेले चॅनल सबस्क्रायब कराची। तशी बेल आयकॉन ओत्तल्यार म्हगेले नवे व्हिडिओजाचे नोटिफिकेशन्स तुमकां येता। थँक यू फॉर वॉचिंग।